खूप जाण प्रश्न आसतले हांगा विचारपाचे, सो आय थिंक वी कॅन ओपन द फ्लो टू क्वेश्चन्स. I actually have a lot of questions. One of the questions that I really want to know is, anytime during your career you thought maybe journalism is not for me, it's maybe getting from bad to worse. Without giving up journalism, and in any time in your later career, you get thought down, so maybe I could have taken theatre, you could have made more money, become so famous. Money has not been my this thing, because it is not her this thing also. जगपा पुरतो पयसो मेळ्ळो जाल्यार पुरो, सो ताजे वयर ते मनी वॉज नेवर दी क्रायटेरिया. एज फार एज जर्नलिजम इज कन्सर्न, आय वूड से दॅट आय विल नॉट इवन कॉल माय सेल्फ एक्सिडेंटल जर्नलिस्ट. ओके, आय वूड से दॅट आय एम एन एक्टिविस्ट. आय एम अ बॉर्न एक्टिविस्ट. म्हजे आवय बापूय फ्रिडम फायटर आशिल्ले, आमी थंयच्यानूच सगळें हें करात, मागीर स्टुडंट मुवमेंटा आशिल्लो आनी कितें. जर्नलिजम इज अ बाय प्रॉडक्ट ऑफ माय एक्टिविजम. ओके, एज अ जर्नलिस्ट ऑल्सो हांव जेन्ना हाजे मुखार भुरग्यांक वर्कशॉप जेन्ना घेता तेन्ना हांव तांकां विचारता की म्हाका एक सांगात, जर्नलिजम बायस्ड अशें काय अनबायस्ड अशें. सो दे ऑलवेज, नॅचरल थिंग, दे ऑलवेज से दॅट स्टुडंट्स दॅट जर्नलिजम शूड बी अनबायस्ड. So I tell them no, journalism should be biased. And they said, what? Journalism should be biased? Yes, journalism should be biased. Because there cannot be both the things. यही खरे आणि यही खरे आसपा शकना. So your writing or your work should be biased towards the truth. And your responsibility is to find the truth. ही गजाल आसा, ती गजाल आसा, जाल्यार तातूंतली खंयची तरी एक गजाल खरी आसतली आनी दुसरी गजाल फट आसतली. हांवें दोनूय गजाली बरयल्यो, म्हजें काम सोंपलें. नो, दॅट इज रिपोर्टींग. आज जें चलता तें रिपोर्टींग चलता, जर्नलिजम चलना. जर्नलिजम खूब कमी चलता सामकें. म्हणजे गौरी सारकी भुरगीं म्हाका ताका लागून म्हाका राजान विचारलें कोणी तुजी इंटरव्यू घेवचो. हांव ताका विचारलें गौरी म्हजो इंटरव्यू घेत अशें म्हणून. खूब कमी जर्नलिस्ट आसात अशे जे जर्नलिजम करतात. Like you asked that, you thought that quitting journalism. Yes, I decided to quit journalism by 2020. Okay, and then people are asking me, why did you quit journalism? I tell them to do journalism. आम्ही करतात ते फक्त रिपोर्टिंग करतात. ते रिपोर्टिंग करून तू किती मेळटा. Okay, so I am very happy that I wrote a book. I am very happy that I did a very detailed studied video on this thing that Saint Francis Xavier आणि पयर on परशुराम. पयर शिवाजीचेर येदी व्हडली कॉन्ट्रोवर्सी जाली, तातूंत भितर रियल ट्रूथ कितें आसा तें फायंड आउट केलें. दॅट आय एम सॅटिस्फायड विथ. दॅट इज बिकॉज दॅट जर्नलिजम इज समाव. एक यंग जर्नलिस्टान म्हाका मॅसेज धाडलो तो व्हिडिओ पळयतकर. दीस इज वॉट वी आर मिसींग इन जर्नलिजम टुडे. सामकें. My career has been sports oriented. I take a lot of interest in politics. So two of the guys that I really admire is one is actually, another is Vijay, as far as political reporting is concerned. So, but when I read your first book, Sajid was Better Politics, I was really inspired and I really learned a lot from that. So what prompted you to write that book and how much effort did you have to put into making that book really readable? Actually तो बूक जो पळय हांवें प्लॅन केल्लो आनी ताचें चॅप्टरायजेशन केल्लें, त्या चॅप्टरायजेशनांतले अर्दे पसून चॅप्टर त्या बुकान आयले नात. जस्ट लेस दॅन हाफ. इतली सगळी डिटेलां भितर, बिकॉज इट वॉज दीज आर थॉट्स सगळे. आनी आय वॉन्टेड टू डीग इन टू इट सगळें. दी मेन थिंग म्हाका समहाव आय वॉज नॉट, हांव बरोवपाचें केलें बट आय वॉज नॉट फायंडींग दी पर्स्पेक्टीव मेळनाशिल्लो म्हाका. पर्स्पेक्टीव सारको जाय आशिल्लो. समहाव कितें तरी मिसींग लिंक अशी दिसताली. देन आय हॅव कॉन्टेक्ट्स विथ मेनी पीपल ऑल ओवर गोवा हें केलें. सो वन डे प्रसाद शापुरकाराक हांवें आपयलो. ताचे कडेन फोनाचेर उलयलो पूण प्रसाद शापुरकार आपयलो. यू नो, अ लॉयर फ्रॉम दिस थिंग, तो पेडणेचो, अ व्हेरी सिन्सियर पर्सन. सो ताका आपयलो आनी ताचे कडेन हांव उलोवपाक लागलो. बिकॉज पेडण्याक तेन्नाच सगळे लँड डिलिंग्स सुरू जाल्लीं सगळीं. आनी ताचे कडेन उलयता म्हाका हें लक्षांत आयलें की दीस इज वॉट इज दी पर्स्पेक्टीव वीच आय वॉज नॉट अशें, म्हणजे हेजी कशें दिसतालें. म्हाका क्लियर पर्स्पेक्टीव मेळ्ळें. आनी तातूंतल्यान हांवें तें मागीर हें केलें आनी आय चेंज दी नेम ऑल्सो लेटर ऑन दॅट अजीब गोवाज बजेट पॉलिटिक्स, दी हिस्ट्री ऑफ politics of land of 7,000 years. It is politics of land. What is going on today is also politics of land. सगळे तेच आसा. इट इज आनी ते पॉलिटिक्स ऑफ लँड आतां न्ही केन्नाच्यान सुरू जाल्लें. लायक
परशुरामाची स्टोरी इट सेल्फ इज पॉलिटिक्स ऑफ लँड. दॅट लँड बिलोंग्स टू अस ब्राह्मिन्स. आणि ते आदिवासी पयलीं जे कोण येवन गेले त्या आदिवासींनी हे लँड वसयलेंच ना, तांणी कांय केलेंच ना. दे होल सह्याद्री खंड वायप्स आउट दी हिस्ट्री ऑफ ऑलमोस्ट 3-4,000 इयर्स. सगळी जी कितें तांणी ट्रायबल्सांनी ही जमीन वसयल्या बिसयल्या सगळी, ताजे नंतर जे कोण सगळे आयल्यात ते सगळे. सो ताजे नंतर हे अशे तरेचें जे जमनीचें राजकारण आसा त्या जमनीच्या राजकारणा कडेन त्यो म्हाका सगळ्यो लिंक्स सापडपाक लागल्यो. आमच्या गांवां भितर क्रिश्चन कम्युनिटी आहा, ती क्रिश्चन कम्युनिटी सगळी साश्टींतल्यान आयिल्ली क्रिश्चन कम्युनिटी. थंय तांकां कोणें कन्वर्ट केलेंच नाशिल्लें. दे केम टू अवर न्यू कॉन्क्वेस्ट एज लँडलेस एग्रीकल्चरल लेबर, जो अजून पर्यंत भायर वता आनी येवन पयलीं गांवां भितर जमीन घेता आनी घर बांदता, तांकां घर ना, अशी परिस्थिती आसा. सो बोडराय बारेटो, ओके, आय डिडंट नो बोडराय बारेटो इज फ्रॉम गालजीबाग. ताका नाचिया कुंपसार बी हें केलें तेन्ना. सो हांव मनोशोभा कलाकार केलें तेन्ना बोडरोया फोन केलो आनी हांवें बोडरोय तूं म्हाका एक दीस जाय, आमी एक प्रोग्राम करपाक सोदता काणकोणचेर आनी कितें. आरे आगस्ट मरे तें, हांव तुका आगस्ट बरें खबर आहा मरे आमचो वाडो. आरे हांव तुमच्या वाड्या वयलो मरे म्हणपा लागलो. हांवें कितें सांगता, तो म्हणपालो येस आपूण तुमचे, हांव तुमी गालजीबागचो न्ही. नो म्हणपा लागलो आमी तुमचे वाड्या वयले, आपलो बापूय भायर गेलो आनी मागीर तांणी गालजीबागान जमीन घेवन हें केलें. आनी जेन्ना म्हाका ताणें घर डिस्क्रायब केलें, आय वॉज इन टियर्स वायल टॉकिंग टू हिम. कारण ताजें जें घर आशिल्लें ती येदेशी खोप आशिल्ली, त्या खोपीक वण्टीच नाशिल्ल्यो त्या घराक, चुट्टांच्यो वण्टी. पावसा भितर म्हणटा अशें उदक भितर येतालें आनी आमी तातूंत भितर न्हिदताले, मदीं वचून न्हिदताले आनी हें करताले. अशी सगळी परिस्थिती भितर हें केलां. सो त्यो सगळ्यो गजाली, क्रिश्चन कम्युनिटीचें कंटिन्युअस मायग्रेशन, ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसात त्यो पॉलिटिशनाच्यो, वा मोकाशांची जी हिस्ट्री आसा सगळी, ओके. मोकासोस डोंट बिलोंग टू राणेस. दॅट्स वाय जयसिंगराव राणे हॅड सेड दॅट एबॉलिश मोकासो सगळें केल्लें. ते वचून पर्यंत आतां कोण तरी तांकां आलवाराची जमीन दिवपा भायर सरल्यात. मोकाशाची जमीन काडून बिल्डर्सांक दितात. दी लँड डजंट बिलोंग टू देम, इट बिलोंग्स टू दी पीपल. सो हें सगळें अशाच तरेचें राजकारण जें चलत आयलां, त्या राजकारणाच्या हातूंतल्यान तो हांवें पर्स्पेक्टिवांतल्यान तो बूक बरयलो. संदेश बाबा, पयलीं तुमी यंग आसलेले तेन्ना स्टुडंट्स मुवमेंट मोठ्या प्रमाणात चलतात. आता स्टुडंट्स वाडले, आता स्टुडंट संघटना तांकां पॉलिटिकल सगळे सपोर्टूय मेळटा, तरी सुद्दां आता स्टुडंट मुवमेंट कित्याक फुडें येना गोंयांत? हांव दोन तरेन आन्सर दिता ह्या गजालीची. एक म्हणजे अशें आसा की भुरगो करियरिस्ट जाल्लो आसा, सो तो आपल्या करियराचेर फोकस करता. आमच्या वेळार करियर कितें आनी कितें कांयच नाशिल्लें, ओके. परिस्थिती वेगळी आशिल्ली. 50% कित्या खातीर स्टार्ट जाल्लें, लोक गांवांतल्यान सिटी भितर येताले, तांकां परवडनाशिल्लें, सगळी बशीन येवप परवडनाशिल्लें. अशी परिस्थितींतल्यान सगळ्यो तयार जाल्ल्यो. आज प्रत्येक तालुक्या भितर कॉलेजी जाल्ली आसात. थंय इतलो सारकें हें ना. भुरग्यांची परिस्थिती वायट आसा, सगळी आसा, हें सगळें म्हाका मान्य आसा. बट यू यूज्ड अ व्हेरी गूड वर्ड, यंग आशिल्ले तेन्ना. म्हाका एक फावट असोच एक पार्टेक म्हजो एक क्लासमेट काय बॅचमेट कितें तरी कॉलेजमेट मेळ्ळो आनी तो म्हणपा लागलो की संदेश कितें रे म्हणपा लागलो, आमच्या वेळार स्टुडंट मुवमेंट आशिल्लो थंय, आतां कितें चलता रे म्हणपा लागलो स्टुडंट मुवमेंट आनी हें अर्थ आसा ह्या सगळ्या गजाली, कांय ना, सगळें काबार जाला. हांव म्हाका एक सांग, तुजी भुरगीं कितें करता रे? तर म्हणपा लागलो भुरगो हांगा शिकता, दुसरो भुरगो थंय शिकता. फाल्यां म्हूण जप करून कितें प्रॉब्लेम जर जालो जाल्यार तुज्या भुरग्याक धाडशीर रस्त्यार? हॅ, भुरग्याचें करियर इम्पॉर्टंट, हें म्हज्या आवय बापायन केन्ना सांगलें ना. सो जबाबदार कोण? तो भुरगे काय पेरेंट्स? आमचे जनरेशन आमी म्हणटात आमी केल्लें, पूण आज आमी पेरेंट्स जावन आमच्या यंग भुरग्यांक कितें दितात? त्या भानगडी पडनाका. तूं पुलिसी भितर पड जाल्यार मागीर हें जातलें तें जातलें, ह्यो सगळ्यो गजाली करून आमीच फाटल्यान ओडटात. आमचे टिचर्स आशिल्ले, ते टिचर्सांनी आमकां मुखार काडला ह्यो सगळ्यो गजाली करपा खातीर, ते आमकां सपोर्ट करताले सगळे. आज कितले टिचर्स आसात, तांच्या प्रॉब्लेमा खातीर पसून ते रस्त्यार येना, अशे तरेच्यो गजाली आसात. सो वाय वी शूड ब्लेम दी स्टुडंट कम्युनिटी फॉर दॅट when we are responsible for these things? No, but Sandesh, there is a context of the time also. No? In the 70s, there was an emergency. There was, famine. There was a lot of protest. JP movement was there. There was nationalism. There was the main parties, opposition parties were the left, whether communist or socialist. So Communist and socialist. Correct. So because of that fallout was bound to happen in the 70s. Anyway, to a point which I separate. How to the just correction. No, let me comment on this only first. Let me comment on this only. The time was very bad at that time. Are you trying to say that it is very good now? No, the politics were different. No. Now the politics is good. It's different. Is it worst or good? No, with Donald Trump and Modi, kine kotoloi tu sang maka. No. Yet your focus has changed, no? Focus question natlo. I am saying it is worst.
म्हणटा एटलिस्ट काल डेमोक्रेसी आशिल्ली, आज ती बी ना. ना पूण हांव कितें राम मनोहर लोहिया आशिल्लो पळय तेन्नाची ती परिस्थिती आशिल्ली, आयिल्लो तो, ती परिस्थिती आज तयार जाल्ली आहा. फोकस चेंज जाला. फोकस चेंज जातलो. पॉलिटिक्स वील ऑलवेज, पॉलिटिशियन्स वील चेंज, पॉलिटिक्साचे लेवल बदलतले आनी कितें ह्यो सगळ्यो गजाली जातल्यो. बट ओवरऑल सिच्युएशन जें आसा तें ओवरऑल सिच्युएशन इज गूड ऑर बॅड, दॅट इज वॉट आय एम आस्किंग यू. दॅट तेन्ना नॅक्सलिजम आशिल्लें, तेन्ना परिस्थिती वायट आशिल्ली, आज परिस्थिती खूब बरी आसा, ताका लागून स्टुडंट मुवमेंट जायना. आर यू ट्रायंग टू से दॅट? Crisis of those times led to the protests of those. So crisis, there are no crisis now. Today it's diverted. There is crisis or not? Anyway, we'll agree to disagree. Now, this No, my question you answer. There is crisis or not today? But it's You're not answering. of a different nature. Each journalist has become politician. Sandesh, Gauri, on this other point, I just want to make an observation. Because Yeah. whenever someone says it, the fourth pillar of democracy, there is no such concept. Only in India, a few people have repeated it and it's caught on. Starting in our Goa Assembly, Louisine the fourth pillar of democracy. The other three which you are naming are arms of governance. They are not pillars of democracy. And we have nothing to do with the arms of governance. You look anywhere, search any net, any search site, and there is no mention of four pillars. Except in India, it keeps on repeating itself. And खूप जण म्हणतात, आमचे politician, prime minister, खूप जण म्हणतात in India, outside India there is no. See, it comes from the fourth estate, which is also a controversial concept from colonial times. 200 years ago. Yeah, it's a very old concept. So they are saying that the four powers that were there, whether it's nobility, clergy and all, it's not in a good sense, that's not a flattering sense. They are powers, lobbies. And we are one of those lobbies. So depends. I just want to correct it because whenever the issue comes up, I challenge people. If we are the fourth pillar, who are the other three? The other three arms of governance, we have nothing to do with them. Correct. Is that? No. One point here. When you talk about legislature, it can only exist in a democracy. It cannot exist anywhere else. Yeah, but we have no connection. So with the The legislature has no connection with democracy. not with the press. Not with the press. No, this concept is misapplied. No, you said they're arms of governance. They're not arms of governance. नाही, एक गजाली कडेन हांव They're intimately linked to democracy. एक गजाली कडेन हांव एग्री जायना बेजिकली. तो म्हणजे कितें की फक्त इंडिया सोडून बाकीचे खंय ते उलयनात म्हणटकर इट इज इरिलेवंट. म्हणजे इंडियेक जें कितें आमी पळय कितें डेवलप करपाक सोदता वा इंडियेक आमी एक कितें कन्सेप्ट डेवलप करता वा एक कितली फिलॉसॉफी पॉलिटिकल फिलॉसॉफी डेवलप करतात ती बाकी कडेन ना म्हणटकर ताका कांय अर्थ ना. आमी इंडियन्स ते बाकी कडेन ते वेस्टर्न आसपा जाय, अमेरिके आसपा जाय, युरोपा आसपा जाय, आफ्रिकन कंट्री आसपा जाय, मागीर तो कन्सेप्ट. इंडियेक आसलो जाल्यार तो कन्सेप्ट न्ही. आय डोंट एग्री विथ दिस फिलॉसॉफी एट ऑल. या, दिस इज मॅटर ऑफ परसेप्शन. एज युजल वी विल ऑलवेज डिफर. नो Then you have to change the meaning of the word. For instance, communalism, दूसरा meaning दोनला, which is okay, it's fine. It has an Indian context. Communalism म्हणजे कितें वायट India. बाकीचे देशांत communalism म्हणजे when you are helping the community, wider community, not religious community, all community. So you can change the meaning of the word, but concepts I don't think we can change. कॉन्सेप्ट गजाली तेन्नाय बी आशिल्ल्यो, अशें न्ही की सगळें बरें आशिल्लें आनी सगळें कितें आशिल्लें. ओके, तेन्नाचे प्रॉब्लेम वेगळे आसले आनी आतांचे प्रॉब्लेम वेगळे. ऑफकोर्स आसतलेच न्ही. एक्झाम्पल दिवंक गेल्यार एक्झाम्पल दिवंक गेल्यार न्ही इंडिया टुडे तेन्ना म्हाका बरें दिसतालें. आय यूज्ड टू थिंक इट वॉज व्हेरी न्यूट्रल. आतां पळोवंक गेल्यार इंडिया टुडे इज क्वायट प्रो गव्हर्मेंट, एक्स्ट्रीमली प्रो गव्हर्मेंट. ओके, बट वेन यू लुक बॅक इन 79 इट वॉज ऑल्सो प्रो गव्हर्मेंट विथ अ काँग्रेस सेन्स. Except that our bias was not so sharp that time, so we didn't find the bias. Talking about corruption, Ravi Naik informed gift voucher card after a press conference, 500 rupees, which was quite a lot of money in those days. Yeah. So, how Mr. Bodhodi there, Maka Deona madam, तू घेवचो ना म्हणून खबर आहा ताका. यू आर सेइंग इट ओपनली. नो मोठ्यान सांगतालो रिको. आय एम नॉट गोइंग टू एक्सेप्ट दिस. No, I didn't say I'm not going to. No, normally you used to say no, always. On the way out, they were handing gift checks, so no one offered it to me. So I said, "Maka Deona," so this sorry, get one. So I today cancelled it, sent it straight to press council, but it had no effect, no result, nothing. So corruption was there in different forms, maybe at different levels. They probably were slightly different, but I agree with you. It's not that it was great in those days. Our seniors, you should tell us to be better than the journalists.
आनी ते आतां कोण करता तांकां काय ना. मेन थिंग इज दॅट बाबा वेन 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 हांव मुद्दम एक गजाल हांव सांगता. ओके, वेर वी आर शकिंग फ्रॉम अवर रिस्पॉन्सिबिलिटीज. ओके, ज्यो आमी समजून घेनात आनी हें करनात. सुना प्रांता भितर 2 गजाली केल्यो वेन आय बिकेम द एडिटर. ओके, 2 गजाली फ्रॉम जर्नलिस्टीक पॉयंट ऑफ व्यू व्हेरी इम्पॉर्टंट सामकी. एक, रिपोर्टिंग सायड डेस्काचेर एज फार एज पॉसिबल आय डिसायडेड एंड आय एम्प्लॉयड as many young people as possible. सामकें. पांडुरंग वॉज पिक्ड अप फ्रॉम पुढारी कितें तरी बारीक बरयतालो असले तरेचो. राजतिलकान तुमकां येदोळ सांगली ना. ओके, बट राजतिलक हॅड जॉयंड सुनापरांत एज अ मार्केटींग एग्जिक्युटीव कित्याक ताका जॉब जाय आशिल्लो. आनी वेन आय केम टू नो दॅट ही इज अ फोटोग्राफर, आय टोल्ड हिम टू क्लिक सम फोटोग्राफ्स वेर कोंकणी अकादमी वॉज इनॉग्रेटेड. आनीक तांणी म्हाका फोटो हाडून दिले आनी ते फोटो पळोवन हांव म्हणलें पार पडिल्ले, कसले फोटो काडले रे हाणें, अर्थ आसा काय म्हाका, कितें फोटो काडले हाणें अशें म्हणून. आनी ते फोटो काडून म्हणटकर हो दवरलो आनी धांवलो म्हणून हांव ताका खंय तरी पार्टी चलताले मिस्टर ताका हो आयिल्लो, कोण रे तो कन्नड रायटर रे आमचो ग्रेट न्ही रे गिरीश कर्नार, ताजे बरोबर आमी तें डिनर दवरिल्लें रातचें. थंय वच फोटो दवरलो आनी धांवलो. आमी फोटो काडून पळयले जाल्यार ते फोटो पळोवपा सारके नात सामके. अरे म्हण हांव कितें केलें आनी कितें. आनी तांकां हांव ट्राय करपा खातीर ताका सांगलें की एक भुरग्याक हांव दिता फोटो काडपाक अशें म्हणून. आनी हो कसोच येना. ताका तो उदयचारी फ्रेंड आमचे कडेन आशिल्लो, ताका हांवें सांगलें आपय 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 म्हणून. फायनली वो आयलो. हांव म्हणलें अरे पयशे नाका तुका, हें पयशे बिशे कांय नाका म्हणपा लागलो. ते फोटो म्हणपाक बरे आयले ना. अरे कित्या खातीर आयले ना. हांव तूं सांगलें आपल्या फोटोग्राफरान आपूण करता म्हणून. तो म्हणपाक आपल्या कडेन कॅमेराच ना. ताणें दुसऱ्याला कोणाला कॅमेरा घेवन तो करतालो. ऐन वेळार त्या मनशान ताका सांगलें ते दीस आपल्याला कॅमेरा मेळचो ना म्हणून. आनी लास्ट मिनीट फंक्शन सुरू जावचे पयलीं तो कॅमेरा हाडलो आनी कॅमेरा घेवन ताणें कितें काडलें तें ताकाच खबर नाशिल्लें. प्रिंट काडलें आनी ताका कळ्ळें की हें ना म्हणून. आनी तो उठलो आनी गेलो थंयच्यान. मागीर हांव ताका सांगलें की तूं हें करनाका. हांवें म्हाका दिसता म्हजो कॅमेरा काडून दिलो. ओके, म्हजे कडेन एक SLR कॅमेरा आशिल्लो, तो कॅमेरा काडून दिलो आनी तूं म्हूण फोटो काड. आनी राजतिलकान तो हाडिल्लो फोटो हांव आयुश्यांत विसरपाक शकना. म्हाका अजून याद काडली जायत न्ही जाल्यार आंगार कांटे येता त्या फोटोचो. तो फोटो कितें आशिल्लो, गिरीच्यान भितर खंय तरी एक हें आसा कोण कशें उदकाचें. त्या उदकाच्या कोणा भितर तळी तळी पसून न्ही ती ल्हान अशी उदकाची कोण आनी तातूंत भितर गणपती बुडयताले. आनी ते हाजे POPचे प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे गणपती जे आशिल्ले ते गणपती चवथी नंतर चवथ बुडोवन बुडोवन जातकर 8-10 दिसांनी तांणी फोटो काडिल्ले. खंय हात वयर पडिल्ले, खंय तकली वयर पडिल्ली, खंय हें कितें. आनी ताणें तो असो फोटो काडिल्ली म्हाका अजून पर्यंत याद जालें जाल्यार तो आंगार हें जाता. तेन्ना हांव राजतिलकाक सांगलें की यू आर अवर फोटोग्राफर. तेन्ना प्रशांत देळेकर आशिल्लो तो मडगांव वचून ताणें फोटोग्राफी केली आनी तांणी काडिल्लो जो पळय फोटो आशिल्लो तो हाजो गुलालाचो फोटो काडिल्लो ताणें. कितें तो गुलालाचो फोटो नंतर त्या एंगलांतल्यान आज पर्यंत सगळीं फोटोग्राफरांनी ट्राय केली तो तशे तरेन फोटो काडपाचो, तो काडपाक शकलो ना. सो अशे तरेचे सगळीं यंग जर्नलिस्ट जे आसात ते यंग जर्नलिस्ट आमी सुना प्रांता भितर घेतले. त्या सुना प्रांतांतल्या लोकांक डेवलप केले. आय एम व्हेरी व्हेरी हॅप्पी. हांव खूब जाणां सांगता की पांडुरंगान म्हजे कडल्यान काम स्टार्ट केलें. ओके, प्रॅक्टिकल प्रोफेशनल जर्नलिजमा भितर. आनी आज हांव ज्या बिल्डिंगेक रावता त्या बिल्डिंगेच्या वॅली फ्लोराचेर पांडुरंग रावता. सेम 3 bedroom फ्लॅट. ओके, थंय तो तांणी घेतला आनी हें केला की म्हाका अभिमान दिसता की ज्या भुरग्यान म्हजे कडल्यान स्टार्ट केलें तो आज म्हजी तकलेर येवन बसला.